नमस्कार. आज आनी एकदा आमी पळयतात की कशे भाशेन हो जो इनएफिशियंट मॉडल मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल आसा ताजो बरे प्रमाणान फायदो घेवन आमचो मडगांवचो आमदार आनी PWD मिनिस्टर एक प्लांट गॅसिफिकेशन प्लांट कितें तरी म्हणून संसल्यार हो आज इनॉग्रेशन करपाक सोदता. इनएफिशियंट कित्याक म्हणपाक सोदता की जे रिस्पॉन्सिबिलिटीज म्युनिसिपालिटीचे आसता ते आपले रिस्पॉन्सिबिलिटीज काडटा आनी दुसरी एजन्सीक दिता, लायक गेडा, वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन, आनी स्वता कांयच करना. पण फायनली आमचो जो फंड आमकां मेळटा, म्युनिसिपालिटी जो मेळटा तो काडटा आनी दुसरी डिपार्टमेंट दिता. सो इतली इनएफिशियंट कावन्सिल आनी खंयच आसपाना. आनी त्या खातीर आमी शाबासकी दिवपाक पडटा की बरे भाशेन फायदो घेता म्हण आमचो आमदार ह्या मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो आनी असले प्लांट हाडटा. आज जेन्ना हो प्लांट थंय सेटअप जाता, इनॉग्रेशन जाता, त्या टायमार हांव सांगूंक सोदतां की हो गेडा थ्रू घालतात. मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल गेडा थ्रू घालता, म्हणजे गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी जी आसा, सस्टेनेबल एनर्जी, ह्या एजन्सी थ्रू घालतात. जाल्यार ह्या प्लांटांतल्यान कसलो सुमार एनर्जी येता, तयार जाता, हो प्रश्न पयलो सद्या व्हडलो आसा ह्या एजन्सीक विचारपा सारको. आनी चीफ मिनिस्टरान आनी PWD मिनिस्टरान हें सांगचें आमकां. हो प्लांट 7.5 कोटी सुमार हे आसा आनी तो फक्त हाय टेम्परेचराचेर मिक्स वेस्ट लासोवपाचो. हातून आनी दुसरी कांय रॉकेट सायन्स ना, फक्त हाय टेम्परेचराचेर मिक्स वेस्ट जो कलेक्शन जातलो तो लासोवपाक. आनी इट इज 10 टन्स पर डे म्हणटा ते. मडगांव कितले सुमार 10 टन्स जाता जाल्यार आमकां खबर ना, कित्याक मडगांव स्वता सांगतात की आमचें 100% सेग्रिगेशन कलेक्शन जाता म्हणून, आनी ब्लॅक स्पॉट्सांचेर इतले तर जायना. दुसरें, चीफ मिनिस्टराक हेंवूय खबर आसा, कित्याक प्रत्येक फावटी चीफ मिनिस्टर जायते अनाउन्समेंट करता, आमी इतली कोटी मोडटा गार्बेजाचेर, तितली कोटी मोडटा, पण फायनली कितें मेळटा आमकां? कांयच ना. सो त्या टायमार हांव विचारपाक सोदतां चीफ मिनिस्टराक, जेन्ना तुमचो गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटीक आनी पंचायतांक कंपल्सरी करता की हें करचें म्हणून 4 बीन सिस्टम सेग्रिगेशन करचें म्हणून, जाल्यार हो मिक्स वेस्टाचो प्लांट कितें? सो तुमी जे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट रुल्स जे आसा तेच तुमी वायलेट करता पयलीं सो. सो हें सारकें दाखोवन दिता तुमचे ओन रुल्स आहा ते तुमी वायलेट करपाक सोदता. एक वाटेन सेग्रिगेशन करचें म्हण कायदे काडटा, दुसरे वाटेन मिक्स वेस्ट लासोवपाक काडटा. तिसरें, क्लेम्स आसा ह्या कंपनीचे, खूंय चलता ते कोणाक खबर ना. समज कितले सुमार इफेक्टीव आसतलो ते टायमान सांगता. 5% जो रेजिड्यू उरतालो म्हणटा इन द फॉर्म ऑफ एश, जितलो तो वेस्ट थंय इन्सिनरेट करतलो लासतलो, फक्त 5% ते उरतलो म्हणटा इन द फॉर्म ऑफ एश. आनी हो एश आहा तो सामको पॉयजनस, ह्यान सांगपाक गरज ना. सो हाजेर म्हणटा ते आमचे आमदार आनी मुख्यमंत्री सांगतले आज की आमी ते इट करपाक, ब्रिक्स करपाक जाता म्हणटाले. सो तो क्लेम जेन्ना तुमी घालता ब्रिक्स करपाक जाता म्हणून, जाल्यार गोंयांत ब्रिक्स करपाक असले कितले फॅक्टरीज आशिल्ले आनी आज कितले आहा? 5 सुमार आशिल्ले आमच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे, आनी तितून फक्त एक चलता आशिल्लें, कित्याक ते नॉन वायबल. आनी म्युनिसिपालिटी बसून थिंग ब्रिक्स करतले हें शक्य आसा? शक्यच ना. सो हें फक्त हें दोळ्यां पान लावपाक आनी कितें तरी व्हडलें डेव्हलपमेंट केलें म्हण ह्या BJP सरकाराचो एक हो जुमला आसा. तिसरें, जेन्ना जो एश आसा आनी हाय टेम्परेचर आसा, गॅसीस आसतले, फ्युम्स आसतले, ते वयर एनवायरमेंटान सोडटले थ्रू वेंट्स, आनी ह्या वेंटांतल्यान हो एश भायर सरपाना एक कोण गॅरंटी दितलो? 100% फिल्ट्रेशन आसतलें हाजेर कोण गॅरंटी दितलो? कांय एंटायर एरिया आसा, मैना कुर्तरी बी सगळी एरिया आसा, पातोड्डा एरिया आसा, हें पोल्यूट करपाक सोदता तुमी, हाजेरूय मातशें नियाळ करचो. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणटे तुगेलो हो प्लांट कितले तेंप तुमी चलयतले? कित्याक असलोच प्लांट न्ही, आनी एक प्लांट हांगा STPD हांगा घातले, लुगाराचेर घातिल्लो आमचे मडगांवच्या आमदारान, आनी ते टायमार व्हडले अनाउन्समेंट केल्ले, एनर्जी जातली, लायट मेळटली, लायट जातली, जे मिथेन गॅस तयार जाता तितूंतल्यान लायट तयार करतले. फायनली तो प्लांटूच बंद जालो, लायटूय ना कांय ना. सो आनी ते एंटायर पयशे वेस्ट केले. सो हो हे भाशेन आनीक वायट एलिमेंट जातलो काय म्हण हे आमकां प्रश्न विचारपाक पडटा. आनी फायनली आमी मागता की जो चीफ मिनिस्टर येतलो आनी आमदार आसा
ताणी मातशे सकयल वाटेनूय इल्ली पासय मारची प्लांटाच्या ऑन द मनवकेसा सायडीन. थंय आमच्या आमदारान एक श्रेडर घातिल्लो फॉर गार्डन वेस्ट. सामकें व्हडलें हें करून फंक्शन बी करून आनी व्हडलें अनाउन्समेंट जातलें कित्याक आतां सगळे गार्डन वेस्टाचे जे चुट्टां बिट्टां पडटा खांदे बांदे जे आसा ते सगळें सॉल्व जातलें तो श्रेडर घायलो उपरांत. तो कितले सुमार चलता तो पोवचो आनी ते सोंसऱ्यार कितले प्रमाणान एक्युमुलेट जालो आहा चुट्टां गार्डन वेस्ट कितले प्रमाणान एक्युमुलेट जालो तोय मातसो ताजेरूय मातशें नदर मारची आनी प्रेसाक सांगचें अशें कशें चलतलें. हांव मागता आमचे प्रेस भावांनाय की हे जे आमी पॉयंट्स काडले आहा ते मातशे तांचे कडेन प्रश्न करचे कित्याक जे पर्यंत तांकां प्रश्न करना तांकां आन्सर दिवपा हें पाळी येना आनी फक्त असलेच नाल पडपाचें इनॉग्रेशन करपाचें तितलेंच काम आमकां दिसती पडटा डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आनी फायनली पयशांचो इदवास पब्लीक फंड. देव बरें करूं.